त्या खातीर ती हे नाही ना बंद जायना मीटर डायरेक्ट मीटर आसा नाही आता हे सगळं बंद मीटर बंद जायना आनी कित्याक बंद करूंक मेळटा हो जात घ्या सकाळचो वेळ आनी आल्दोनान हांगासर ह्या जाग्याचेर भरपूर गर्दी आसता नुस्तें व्हरपाक लोक येतात आनी हांगासर जेन्ना शॉपिंग जाल्या उपरांत आमी जेन्ना हांगा रावले हांव आनी हरीश तेन्ना आमकां हांगासर सायडीच्यान धुंवर येताना असो दिसलो धुंवर येताना दिसलो अशें दिसलें की खंय तरी शॉर्ट सर्कीट जाला तेच्या उपरांत आमी आमचो जो हालतोनचो पंच मेंबर आहा ह्या भागाचो प्रणेश तेका कॉल केलो तो जबजबीत हांगासर पावलो त्याच बरोबर जेन्ना हरीशान फायर ब्रिगेडीक कॉल केलो तेय बीन टायम न काडटा हांगासर पावले पूण त्या प्रमाणे हांगासरचे शॉप जो आहा कोणाक शॉप आहा त्या शॉपवाल्यान शटर ओपन केलें शटर ओपन करिना फुडें आमी भितर गेले भितर वचून पळयत जाल्यार लायन एक वायर जळटाली वायर जळोन जळोन वोले आसल्या कारणान तो तितलो पेट घेवंक ना तेणें प्लायवूड जळना भितर सो आमचे जे लोकल्स हांगासरले तेंच्यांनी कांयच फाटीं फुडें पळय नासतना आनी सगळ्यांनी वोले कुडके घेवन आमी ती वायर पालयली आनी म्हाका दिसता एक व्हडली हानी जावपाची कित्याक हांगासर आमचे माटील लोगो कॅमिस्ट आसा फार्मसी आसा तेच्या भायर सायडीक बार आसा आनीक शॉप्स आसात खंय तरी हो उजो जर चड पेट घेतलोलो आनी जरी तर आमचे जे लोकल्स आसा तेंच्यांनी जर योग्य वेळार खंय तरी एक बरें डिसिजन घेवन बेगितल्या बेगीन ते पालोवपाचो जर यत्न करूंक नासलो जाल्यार आयज एक व्हडली हानी हांगा जातली आसली आनी त्याच बरोबर आमी आमचे फायर डिपार्टमेंट आसा तेका देव बरें करूं म्हणटा कारण फाटीं फुडें खंयच वेळ काडिनासतना झबझबीत ते हांगासर पावले हांवें एक कॉल आयले की एक शॉपाक उजो पेटला सो आमी तुरंत गाडी भायर काडली जाल्यार हांगा येवन पळयता जाल्यार आमी लोकल पिपलांनी बरो जॉब केलो तेंच्यांनी पयलोच तो उजो पालयल्लो मातशें कितें आसलें पळय ते मागीर आमी पालोवन क्लियर केलें ते शॉप कसलें कितें तें आजून आमकां आयज कांय आयडेंटिफाय जावंक ना ओनर आमरे म्हणून कोण तरी डॉक्टर आसा तो येता ताका कॉल केला तो वाटेक आसा येता ताका रावता आमी तेजे कडल्यान आमी आतां तेजें कितें लॉस जावं कितें आहा जाल्यार तें आमी विचारून घेतलें. Like, subscribe, and get notified.